कदंबकालीन उत्सव देवस्थानी आहे आम्ही पारंपरिक म्हणल्यार उत्सव वर्साचो कालोत्सव आसा तो आम्ही शास्त्रानुसार मनयतात। त्याचबरोबर हे 3 दीस उत्सव हा ते उत्सवाक सगळे भाविक मोठी संख्येन उपस्थित जातात। आयज आमकां द्वादशीच्या निमित्तान वार्षिक उत्सव धार्मिक विधी निमित्त सगळे संपूर्ण भटा जावं पारंपरीक आमकां पुजारी निमित्त करून त्याच्या हस्ते सगळे विधी पार पडून आनी महानैवेद्य जाता। त्या महानैवेद्याक भाविकांचो सगळ्याक दर्शन घेवन ते भाविक महाप्रसादाचो लाभ घेतात। त्या निमित्तान सगळ्याक हांव सांगूंक सोदतां हो आमचो उगे देवस्थान जे आसा या 12व्या शतकातील जरी आसा तेजी परंपरा त्याची याद करून हे सगळे आमचे देवस्थानाचे महाजन म्हणटा भाविक आणि तसेच गोंयभर आमचे नांव या देवस्थानाचें नांव मेळोवपा खातीर हे पत्रकार आसा तेंचेय बी सहभाग ह्या उत्सवाक आसता आणि तेणे करून हे आमचे गोंयभर संपूर्ण गोंयभर लौकीक नावलौकीक मेळयले कडेन आसा आणि ह्या उत्सवाक सगळे भरपूर उपस्थिती त्याचबरोबर भरपूर ह्या देवस्थानाक सगळ्यांचो भाविकांचो आदार आसता आणि ह्या फुडें बी आसतलो अशें हांव धरतां। त्याचबरोबर हो उत्सव हो 3 दिसांचो उत्सव जो आसा हे हांगा बरे तरेन सगळे आमी गांवाचे वतीन दिवसाचे धार्मीक विधी जावन त्या रातचो आमचो नाटकां पारंपारीक नाटकां ती रातचो रातभर जागोर मनयतात आणि काही अशी सगळी खूब देवळां आसा आमची। तो काल जातकीर शिवरात्रीचो उत्सव आसता मागीर नवरात्र आसता हे सगळे गोंयभर आमी हेज्या प्रसार माध्यमां निमित्तान सगळ्या गोंयभर आमगे हे पत्रकार संघ आसा ते सगळ्या गोंयभर पावयतात तांकां तेन्नाय बी तेंचेय बी हांव अभिनंदन करता आणि अशे तरेन जेव्हा सगळ्यांचो भाविकांचो ह्या फुडें सगळ्यांचो सहभाग आसचो। नमस्कार, आमी सांग्यार भितर आसा उगी गांवांत आसा आनी हेमाडदेव म्हटल्या नंतर हांगा हेमाडदेवाचें एक वैशिश्ट वेगळें आसा आनी कदंबकालीन अशें हें देवस्थान आसले कारणान पुर्वजांनी सांबाळलें देवस्थान आयज खंय तरी यूज जो आसा तो फुडें व्हरतात। हांगा 3 दिसांचो कालोत्सव जो मोठ्या उत्सवान साजरो करता महाप्रसाद आसा आणि ह्या वाठारांतले लोक जितले आसा तितले ह्या देवाक मुद्दम मानता। हांगा पंचायतन आसा तेंचेय बीन हांगा कालोत्सव जावपा आसा पूण हो जो हेमाडदेव आसा तो आखेक धांवणारो आनीक लोकांक पावणारो असो देव आसा आनी ते हेमाडदेवाचे खास वैशिश्ट्य आसा ते अध्यक्षान सांगलें आसा। आनी हांगा तुमी पळयता कशे पद्दतीन जी गर्दी आसा भाविकांनी ती तुमकां हांगा दिसून येता। महादेवाचे अवतार जे आसा हो हेमाडदेव हो सदांच सांगेच्या दृश्टिकोनांतल्यान किंवा उगेच्या दृश्टिकोनांतल्यान लोकांक आखेक पावणारो देव म्हणून जागृत आसा। इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे।